आता एक क्रॉस जाता फाटल्या दिसांनी आमी हांगा पळयले आमी डोडोडो करताना पळयले आनी आमी एका सांगलेले मारुती सांगलेले आमी की हांगा उदक लिकेज जाता म्हणून हांगासून. आता आमी पळयले आज कितके दीस जाले म्हाका एक म्हयनो देड म्हयनो मायज जालो दिसता म्हाका दिसता हांगा उदक वेस्ट जाता. आमचो सरकार कितें म्हणटा 16,000 लिटर उदक फ्री म्हणटा आमकां आं. आनी हांवें सगळ्या विडियोन सांगता हांव की 16,000 लिटर उदक आमचें गव्हर्मेंट फ्री जाता म्हणून पळोवंक खंय फ्री जाता सगळें उदक वेस्ट जाता आमचें. फाटल्या दिसांनी आमी चिमल्या दाखयले आं ते व्हिडियो पळयता आमचे कोण ऑलरेडी आहा आमचे कोण गव्हर्मेंट सर्वंट पीडब्ल्यूडीचे ते व्हिडियो पळयता आनी कामां करता थिंगासर म्हणून आमी मुद्दम व्हिडियो काडा तिंका लागून ती व्हिडियो पळोवनी आनी आमचें उदक स्टॉप जावनी ते वेस्ट जालेले बरें हे उदक पिवपाचें आमचें. पळोवंक पळोवंक कितले कडेन पूण उदक सगळ्याक पायपां फुटलेली आहाय केन्ना मा भोंवता काय कितें करता खबर ना. हे पगार घेवन घेवन हे बेश्टे थिंगासर ऑफिसानूच पडलेले आसता. आमचे जे ऑथॉरिटी कडेन मागता पीडब्ल्यू मिनिस्टर मागता बाबा तूं तेंचे लक्ष घाल आनी आमचे खंय खंय पायप लीक जाता इतलें उदक वेस्ट जाता पळय ते लोकांक दी म्हणटा आमी. इतले देव बरें करूं. अरे हांव मागता पीडब्ल्यूडी डिपार्टमेंटा कडेन आनी तशेंच आमचो चिंबलचो सुपरवायजर मारुती की हांगा रामाय देवूळ आसा पळय थंय हे फ्रेश उदक वेस्ट जाल्लें आसा. हांगा थोड्या चिंचवाड्यार थोड्यांक उदक मेळना पूण हे आतां रामाय देवळा कडेन आतां फ्रेश वॉटर उदक हें जाल्लें आतां मोर देन 1 मंथ जालो म्हणल्यार 1 महिनो जालो हे टोटल वेस्ट जाता. आतां कितले लिटर वेस्ट जाता आसतले ताका लागून मागता तुमचे कडेन जाता इतले बेगीन रिपेर करचें आनी हें उदक अशें वेस्ट करचें न्हू कित्याक खूब जाणांक आतां उदक उदका प्रोब्लम आहा चिंचवाड्यार आहा मागीर थोडे गवले भाटान आहा उदक सारकें मेळना म्हणून हें वेस्ट करना उदक जाता इतले बेगीन ती पायपलायन तुटलेली आहा जाता इतले बेगीन रिपेर करची अशी ती दाखय. आतां आमी 2 मिनटां पयलीं व्हिडियो काडलेलो आमच्या राम मंदिरा कडेन आतां मातसो फुडें गेल्यार हायवे पावले आमी पणजे टू मडगांव हायवे वयता सो थिंगा सेम प्रोब्लम जाला की पायप फुटला पायप तांचे फुटला आनी उदक आख्खें वेस्ट जाता आमचें पळय दाखय उदक कितें वेस्ट जाता तें.